Novengi Rotundaya Pormeswara Wakana Shekashe Prithume Voy Devaksot Gitangaya Novengi Rotundaya Pormeswara Wakana Shekashe Prithume Voy Devaksot Gitangaya Pormeswara Shamanam Gitangayo Nagora Oitarat now Devache Porgota Tarondache Noveki Rotundaya Pormeswara Wakana Shekashe Prithume Voy Devaksot Gitangaya सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस जावन येता. तुमकां देव कृपा उडयता. देवाक दिन वाचून हे मीस पेटोवंक मागला. फातिमा नोरोना आयज आपलो जल्म दीस मनयता. देवाचो आशिर्वाद ताचेर मागुया. तशेंच पवित्र काळजा जेजूच्या आनी मारियेच्या मनाक मीस पेटोवंक लागला. तांचे पासत मागुया. आनी आयज कितें भाशेन हांव तशेंच म्हजे बराबर आनी तेग यादनीक भाव यादनिकी संस्कारणेचो दीस समारंभतात. देवान आमकां यादनिकी आपणे फावो केल्यार आयज 10 वर्सां भरता. जे भाशेन म्हजे पासत आनी म्हजे बराबर जे यादनीक भावा पासत ह्या मिसांत आमी मागुया आनी ह्या यादनिकी निण्या पासत देवाक दिन वाचून मिसांत कुशालकायेन वांटो घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगाळ बाबा भयणो आयज पवित्र सभा मिसावांक बेचलेलो आयतार मनयता आनी आमचे दर एकल्याचे मिसांव जेजूक परगटूंक आनी जेजूचे नीज गवाय जावंक जे घडयेक जे सुवातेर आमी वावर करता जंय आमी भोंवता जंय आमी रावता थंयसर आमी क्रिस्ताचो उपकार दुसऱ्यांक जावंक क्रिस्ताची तत्वां दुसऱ्यांक परगटूंक हें आमचें किरीत मिसांव. आनी दुबावना जायतीं आमची बाबा भयणां हे आपले मिसांव देवाक जायते भाशेन जिवंक वावुरतात. जायते कश्ट तांकां पडटात. कश्टांतल्यान पासून जेजूक चिकटून रावून देवाचे उतराचे परगटणेचो वावर खुशालकायेन करतात. ताचे पासत हे मिसांत देवाक दिन वाचुया. मिसांवाच्या गांवांनी वावर करतल्या बाबा भयणां पासत बापाक वाखाणुया आनी आमी अदीक आनी अदीक दर दिसाक देवाच्या उतराचे परगटणेचे मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां सगळ्यांक ह्या मिसांत बापाची जाणवाय मागुया. पूण जायते फावटी कडेन आमी देवान दिल्लें मिसांव फुडें व्हरूंक फुडें चुकल्यांक हे पासत देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोसोयता देवा आनी तुमकां बाबा म्हणिल्लो म्हजो कन्या सारून सांगता. मनान शितून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत वागेवन सदांच सांगपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वेस्पर देव आमची काकूत कर आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Somjakakutkul, somjakakutkul, Krista kakutkul, Krista kakutkul, somjakakutkul, somjakakutkul. Moi mandeva un sorgiani shantita jahista sonsari sorvespora deva sorgi charaya sorpodvedar deva deva papa ami tu kanomos karkotau ami tu katin bahastau Tuja torboj bova pasot, ami tuka vakartau. Moi mandeva un sorgiani shantita chaista sonsari. Somia Jesu Christa, Papa cha ekliasputa, somia deva, deva shishilye, tu sonsarache, papata, am chika klut kod, tum Papa cha usveat poslai, am che magne, ai kunge, moi mandeva un sorgiani shantita chaista sonsari, idat poidat mea sangati, deva papa ce moi min Jesu Christa, eklos tu povi, eklos tu isvor, eklos tu por me svor, moi mandeva un sorgiani shantita chaista sonsari. Amen. प्रार्थया देवा आमच्या सगुणारा सगळ्या मनशांक स्वताची ओळख मेळ्ळी आनी समेस्तांनी थारोवन जोडलें तुका जाय लुणेक तयार जाल्या तुज्या शेतांत वावराडी धाड आनी अशा सगळ्या मनशांक शिव वर्तमान परगट जावन आनी जिविताच्या उतरान एकचारली आनी तुज्या संस्काराच्या भणान गोट केल्ली तुजी पोरजां मोगाची वाटेन चलून सोडवून जोडूंक पावूं हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तकरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याचे कोणांची येता आनी ग्रास वर चलयता सासनाच्या सासनांक आमीन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप सिरुसा मुखार राष्ट्रांक दोमावूंक आनी राजांचे पोट्टे सोडून उडोवंक ताचे मुखार दारांची कोवडां उगडूंक आनी अशे दारवंटे धांपून उरोना जावं जाचो हात ताणें घोट धरला त्या सिरुसाक आपणे मागलोल्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर म्हज्या विंचून काडलोल्या इस्रायेला खातीर हांवें तुज्या नांवान तुका उलो मारला तूं म्हाका वळखनाय तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलें हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो म्हजे भायर आनीक देव ना म्हजे भायर कोणूच ना म्हूण उदेंती थावन अस्तोमते पर्यान सगळीं मनशां जाणो जावचे खातीर जोरी तूं म्हाका वळखनाय तरी हांव तुका झुजा हातयारां दिवन आयतो करता देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो
सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. परतून म्हणूया, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. नवें गीत रचून गायात, परमेस्पराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मोदें गाजोयात. सगळ्या पोरजांक कळयात ताची कौतीक विजमितां. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. परमेस्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनीक खंयच्या देवाचें ताचें इतलें भें धरचें. राष्ट्रांचे देव कोण जाणोय. काणयांतल्यो फकत बावल्यो, पूण आमच्या परमेस्परान स्वर्ग आनी संवसार रचल्यात. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. पोरसां पोरसांनो आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. ताच्या नांवांक फावो तो मान दियात. परमेस्पराक भेटोवण्यो वरदानां घेवन मंदिरांत भितर सरात. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. परमेस्पर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनीक खंयच्या देवाचें धरचे राष्ट्रांचे देव कोण जाणोय. कानांतल्यो फकत बावल्यो, पूण आमच्या परमेस्परान स्वर्ग आनी संवसार रचल्यात. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. पवित्राचें मंदीर सोम्याक थंय नमान करात. पृथ्वीच्यान देसानो ताचे मुखार कडकडात. परमेस्पर एकलोच राजा, राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात. ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बळ ओळखून घेयात. बागिवोन पावलून तेसालोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवा बापाच्या आनी सोम्या जेसू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलोले तेसालोनिकारांचे पवित्र सभेक पावलू, सिल्वान आनी तिमोथ ही चीट बरयतात. कृपा आनी शांती तुमकां. थांबोन आसतना आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करून तुमा समेस्तां पासत आमी सदांकाल देवाक आर्गां दिता. तुमचो भावार्थ कोरण्यांनी तुमी दाखयलो. कोश्ट घेवन मोगान तुमी वावुरल्यात आनी सोम्या जेसू क्रिस्ताचेर बोरवांसो दवरून तुमी थीर रावल्यात. हें आमच्या देवा आनी बापा मुखार आमच्या मनांत घोट आसा. देवाचे अपूर बायेच्या भावा भयणीनो, ताणें तुमकां विंचून काडल्यान म्हूण आमी जाणो. कित्याक आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बोगोर बोळान, पवित्र आत्म्याचे सोबतेन आनी एकदम घोट निर्धारान तुमकां पावलें. आनी तुमकां देख दिवन तुमचें मोदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरीं जाणात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. झिगझिगतल्या तारा पोरी पृथ्वेर तुमी परजळटल्यात. जिविताचें उतर मनशांक तुमचे जिणेन दाखयतल्यात. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या.
फारिसेव गेले आनी जेजू कसो उतराक दोचो ते विशीं तांणी एकठांय जावन थाराव घेतलो आनी हेरोदेच्या पक्षवाद्यां बरोबर आपल्या शिसांक अशें म्हणून ताजेशी धाडले, गुरुजी, तूं सात्वीक आनी देवाची वाट खरेपणान शिकयताय आनी मनशाचें तोंड पळोवन उलयनाय देखून तुका कोणाचीच बिडा ना म्हूण आमी जाणाव. तो तुका कितें दिसता, शेजाराक दोंड फारीक करूं येता की ना? पूण जेजून तांचें कुसडेपण ओळखून पोडतीपाड केलो. आरे दोंग्यानो, तुमी कित्याक म्हाका फास मांडूंक सोदतात? म्हाका एक दोंडाचो नाणो दाखयात पळोवया. तांणी ताका एक दिनार दाखयलो. जेजून तांकां विचारलें, हें रुपणें कोणाचें? हें नांव कोणाचें? तांणी जबाब दिलो, शेजाराचें. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, तशें तर शेजाराचें तें शेजाराक परतून दियात रे, आनी देवाचें तें देवाक दियात. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावां भयणीनो, आयज पवित्र सभा विश्व धर्म परगटणेचो आयतार मनयता, वर्ल्ड मिशन्स डे. आनी जेन्ना आयज ह्या समारंभा सुमयार आमचो नियाळ आमी फुडें वत्ता, तेन्ना खेरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या पुताचेर, सांत जुझेवाजाचेर आमी नदर मारुया. सांत जुझेवाज आमचेर म्हणूं येता खरेंच एक उदेंतीचो व्हड मिस्योनार व्हरतलो. सांत जुझेवाजान जेन्ना ताणें पळयलें की श्रीलंकेक जायतो काळ थंयसर पाद्री माद्रिनांत कातोल धर्म जियोवपाक सोंपें पडना, कित्याक काल्विनिस्ट सरकार तेन्ना राज चलयतालो आनी सगळ्या कातोल पाद्री माद्रींक तांणी धांवडायल्ले आनी कातोल भावार्थ्यांचो एके भाशेन भावार्थ भिगभिगतालो. सांत जुझेवाजान हो देवाचो उलो ताणें आयकलो आनी व्हडे खोशेन उर्बेन श्रीलंकेक वचून ह्या कातोल भावार्थ्यांचो एके भाशेन भावार्थ सारोवंक पेरोवंक तो फुडें सरलो. आनी अशें करूंक बाबडीनो तितलें सोंपें नासलें. त्या काळार आतां आसा ते भाशेन विमानां नासलीं, आतां जे आसा ते भाशेन मिन्स ऑफ कम्युनिकेशन नासलें, पूण सगल्या आगोडांक फुडो करून, सगल्या आव्हानांक फुडें करून तो श्रीलंकेन भितर सरलो. कातोल भावार्थ्यांक ताणें सोदून काडलीं, तांचो एक भाशेन भावार्थ ताणें फेरयलो, तांच्या भावार्थाक एक नवी ऊब, एक नवी उनसाण ताणें दिली. आनी हे भाशेन एक व्हड मिशनार जेजूचो कसो जायतो काळ थंयसर ताणें वावर केलो. एक भाशेन जेजूच्याच पावलांनी चलून जेजूची बरी खबर थंयसर परगटूंक, जेजूचो मोग मनशांक वांटूंक तो वावुरलो. आनी अशें करतना सगल्या भासांच्या मनशांक ताणें सांगाता घेतली. जावं थंयसर आसलेल्या राजांक तांचे बरोबर तो चल्लो, थंयसर आसलेल्या वेगवेगळ्या धर्माच्या लोकांक घेवन, सांगाती घेवन तो वावुरलो. आनी भाशेन ताच्या विटनसा वरवीं, ताची गोवायके वरवीं जायत्यांक जेजूची बरी खबर परगट जाली. बाबडीनो, आमकां पवित्र सुबेचो दाखलो आमकां उगडास कोत्ता. द चर्च बाय इट्स वेरी नेचर इज अ मिशनरी चर्च. पवित्र सभा सोयमीस जावन आसा मिशनर सभा. आनी फाटल्या वर्सा बाबडीनो आमी जाणाव, फाटल्या वर्साचो ओयतुमराचो म्हयनो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिशनरी मंथ म्हूण पाप साहेबान परगट केल्लो. आनी तेन्नाचो विशय जावन आसलो बॅप्टायज एंड सेंट द चर्च ऑन अ मिशन. पवित्र स्नान घेवन पाठयल्यान पवित्र सभा दर पकडणीचे वाटेर हो जावन आसलो विशय. खरें म्हणल्यार पवित्र सभा इज ऑलवेज ऑन अ मिशन. आनी कित्याक पासत? कित्याक देवाचो मोग इज ऑन अ मिशन.
God's love is on a mission. That's why the church is also on a mission. म्हणून आमी एके भाशेन पयली सुवातेर देवाच्या मोगाचेर आमी नदर मारता. कोण भाशेन देवान आपल्या मोगान ताणें आमची सोडवण केल्या. आपल्या मोगान ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो. Jesus is the first missionary of the Father. जेजू आसा बापाचो पयलो मिशनार. आनी आपल्या पुताक धाडच्या आदीं देवान जायती तयारी केली. आयच्या पयले वाचपान आमी इसायास प्रवादी पुस्तकान आमी आयकता कोण भाशेन देवान सायरस राजाक ताका आपयलो, ताका विचून काडलो. कितें करूं? आपली आपुरबायची पोरसां इस्रायल पोरसां जी बाबिलोनियेंत गुलामपण भोगताली हे पोरजेक सोडोवच्याक तांकां आपल्या गांव देसान सुरक्षीत पावोवच्याक देवान सायरस राजाक विचून काडलो. हो सायरस राजा कोण आसलो? तो पेर्सियाचो राजा आसलो, पूण एक ओन बावार्थी आसलो. ही वॉज अ पेगन. इन स्पायट ऑफ बींग अ पेगन देवान ताका विचून काडलो आपले पोरजेक सोडूंक. आनी जी पोरसां बाबिलोनियेंत गुलामपण आसली, गुलामपण भोगताली, हे पोरजेक देवान सायरस राजा वरवीं तिका सुटका दिली, आपल्या गांव घरा तिका सुरक्षीत पावयली. पूण बाबडीन देवाची पदवी विणे कांयच कळना. देव एके भाशेन आपले पदवेन, आपल्या मोगान आनी आपल्या बोळान हे पोरजेक ह्या राजा वरवीं तांकां सुटका दिता. जाल्यार बाबडीन पदवी कोणाची? देवाची. ह्या शुभ वर्तमानानूय एके भाशेन आमकां थावें जाता. जेन्ना कांय फारिझ्यो हेरोद पक्षाच्या वांगड्यांक ताजे जेजू सरशें धाडटात, ताका कोसाक लावपाक आमकां शुभ वर्तमान सांगतले भाशेन फारिझ्यो गेले आनी जेजू कसो उतराक दवरचो ते विशीं तांणी एकठांय जावन थाराव घेतलो. आनी कसलो विचार घातलो? आमी शेजाराक पोटीक फारीक करच्यो ना. शूड बी पे टॅक्सेस टू सीझर. सीझर वॉज द किंग, एम्परर. म्हणून फारीक करची ताका पोटी. बाबडीनो जुदेवा मदें जायतो वाद विवाद चलतालो हे पोटी विशीं रिगार्डींग टॅक्सीस. कित्याक जुदेव लोकांक नाका आसलें ह्या फॉरन रुलराक तांणी टॅक्स फारीक करूंक. कित्याक रोमी सरकार तांचे अधिकार चलयतालो, जबरदस्ती चलयतालो आनी आमी तांकां टॅक्स फारीक करचे. म्हूण जेजू कितें तांची कॉन्ट्रवर्सीन एके भाशेन भितर सरूंक सोदिना. तो एक नाणो मागता आनी ते हाडून ताका एक दिनार दितात. आनी जेजू म्हणटा ह्या दिनाराचेर कोणाचें रोपणें आसा, कोणाचें नांव आसा आनी शेजाराचें नांव आसा. तशें जाल्यार शेजाराचें तें शेजाराक दियात, देवाचें देवाक दियात. जे कितें सरकाराचे कायदे पाळचे आसा ते तुमी पाळात. पूण उगडास सुरात जो सरकार पासून आसा, जो अधिकार सरकाराक आसा तो देवाचो. पूण खंयचोच अधिकार मनशाचो न्हय. जो अधिकार जावं आमचे वडील, जावं सरकारी वडील, जावं धर्मीक वडील, सगल्यांचो अधिकार देवाचो. म्हणून आमी जेन्ना देवाच्याच मोगांतल्यान आमचे कायदे आमी पाळटा तेन्ना आमी सगळ्या कायद्या प्रमाणे चलता. एका वेळार आमी जाणा अशें ना जेजू पिलाता लागीं विचारता तेन्ना जेजू ताका सांगता हो अधिकार तुका देवातावन येवंक नासलो जाल्यार तूं म्हजेर अधिकार चलोवचो नासलो. पूण सगलो अधिकार देवाचो. जे कितें आमी कायदे पाळटा ते देवाच्याच मोगांतल्यान आमी पाळूंक जाय. कित्याक सगळे कायदे मनशांच्या बरेपणा खातीर केल्ले कायदे. जे कायदे देवाच्या हुकुमाचेर आड वेतात ते कायदे सारके नात, ते आमी पाळूंक फावना. पूण देवाचे कायद्या प्रमाणे जे कितें कायदे आसात त्या कायद्या प्रमाणे आमी चलूंक जाय. बाबडीनो आयज जेन्ना हो मिस्सांवांचो आयतार आमी मनयता, पयली सुवातेर आमच्या बावतिजमाच्या दिसा तावन आमी जाल्यार देवाची भुरगीं, आमी जाल्यार क्रिस्ताची पाटलावदारां, आमी जाल्यार जेजूची मिशनर शीस, मिशनरी डिसायपल्स ऑफ जीजस. हे आमकां आमचो आतांचो पाप साहेब आमकां उगडास कोत्ता. वी आर नॉट ओन्ली डिसायपल्स, वी आर नॉट ओन्ली मिशनरीज, बट वी आर मिशनरी डिसायपल्स ऑफ जीजस. आमी जेजूचे मिशनर शीस जाल्यार आमी जे जेजून आमकां दिल्लें आसा तें कार्य मिसांव तें आमी फुडें व्हरूंक जाय. जे मिसांव बापान जेजूक दिल्लें तें जेजून बापाशी परत वेच्या आदीं आपल्या शिसांच्या ताब्यान केलें आनी कितें भाशेन पवित्र आत्मेचें देणें तांकां भासायलें. पवित्र आत्मो शिसांचेर देंवतोच हे पवित्र आत्मेच्या बळान भरून जेजूचे ते गोवाय जावंक
वेता थंयसर तांणी ते वावुरले जेजूची बरी खबर परगडूंक ते वावुरले आनी बागेन पावलो बाबडीन तो म्हणटा शुभ वर्तमान हांव परगड करिना जाल्यार मातशें कोटा वो टू मी इफ आय डू नॉट प्रीच द गॉस्पल म्हण सगळ्यांक आमकां बाबडीनो हे आपोवणें देवाचें आसा हें मिसांव देवाचें आसा आमी शुभ वर्तमान परगटूंक आमी जेजूची बरी खबर परगटूंक टू टेल द स्टोरी ऑफ जीजस टू अदर्स हें आमकां सगल्यांक आमच्या बावतिजमाच्या दिसांतावन हें आमी आपोवणें आमी आपणायलां तें आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान आमी जिवंक जाय दुबाविडे बाबडीनो आमी जायतो मिशनरी वावराक आमचो तेंको आमी दिता आमच्या आरके दिवसीजीन वर्साच्या वर्सा जायतो दुडवांचो आदार दिल्लो आसा आमचे फिरगोजेनूय जायतो आमी ह्या मिसवांच्या वावरा पासून आमी आदार दिल्लो आसा दुबाविणे हें उदारपण मिसवांच्या वावरा खातीर जें आमी दाखयत आयल्या तें आमी फुडाराकूय दाखोवया पूण अदीक उदारपण आमी दाखोवया जेन्ना आमच्या जिवितान आमी जेजूचे मिशनर कशें आमी जियेता 2 वर्साच्या ह्या मिशन संडे मॅसेजीन आमच्या बाब साहेबान करीत भाशेन ताणें इजायस प्रवादीच्या पुस्तकांतलींच उतरां वापरल्यांत हियर आय एम सेंड मी हें इजायस प्रवादीच्या आपोवणे विशीं हीं उतरां आमी आयकता जेन्ना देव म्हणटा कोणाक हांव धाडटलो कोण म्हजो सेवक जातलो तेन्ना इजायस प्रवाद्यान म्हणलें हो पळय हांव आसा म्हाका धाड हियर आय एम सेंड मी बाबडीनो तोच देव आयज आमच्याय कानार हीं उतरां सादयता कोणाक हांव धाडटलो कोण म्हजो सेवक जातलो कोण म्हजो मिशनर शीस जातलो बाबडीनो आमचो जबाब कितें आमी खरेंच आमी जेजूची फाटलादारां म्हूण आमी आमच्या जिवितान आमी दाखोवड करतले जाल्यार ह्या उल्याक आमी उदारपणान आमी जबाब दिवंक जाय फुडें देव आमकां जे भाशेन जायते मिशनर आपलो गांव देश सोडून वेगवेगळ्या प्रांतांनी जायत्या आडखोडी मदें जेजूक परगडटात फुडें तशें आमकां देव आपयना जाय पूण आमचे सुवातेर आमी वावुरता ते सुवातेर आमी जियेता ते सुवातेर आमी चलता भोंवता ते सुवातेर आमी जेजूचे मिशनर शीस कशें आमच्यान वावरूं येता आनी हेंच कार्य बाबडीनो आयच्या काळार आमी अदीकान अदीक आमी थीरपणान आमी पाळची गरज बाबडीनो आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागेन पावलो की भाशेन आपुरबायचीं उतरां तेसालोनीची पवित्र सुबेक तो बरयता आनी बरोवच्या आदीं कितें घडलें बाबडीनो आमी जाणाव जेन्ना बागेन पावलो तेसालोनीक वचून ताणें देवाची बरी खबर परगडली जायत्यांनी ह्या क्रिस्ती बावार्थाक वेंग मारली जायत्यांनी क्रिस्ती बावार्थ आपणायलो अशें पळोवन कांय सुद्यो एके भाशेन ते नाटकायेन बोल्ले आनी नाटकायेन बरोवन एके भाशेन उचांबळाय ते करूंक लागले ते म्हणूंक लागले हो पावलो आनीक एका राजाची खबर कोत्ता आमकां शेजार राजा आसतना तो आनीक खंयच्या राजाची खबर कोत्ता जेजूची खबर कोत्ता म्हण एके भाशेन उचांबळाय कशी ह्या जुदेवांनी केली आनी पावलोक पळून वेचें पडलें आनी असल्या वेळार बाबडीनो पावलो एके भाशेन तो हुस्क्यान बोल्लो कित्याक ही पोरजा आतां कितें कोत्तली हे पोरशेक आमी देवाचें उतर परगडलां ती खरेंच हे बावार्थान रावतली वो बावार्थ सोडून दितली आनी ह्याच खातीर ताणें तिमोथाक तेसालोनिकोक धाडलो पळोवच्याक ही पोरजा जी ताणें बावार्थाक ताणें वेंग मारलेली ती खरेंच बावार्थान जियेता आनी बाबडीनो तिमोथ ही कुशालकायेची खबर घेवन बागेन पावलो सरशें आयलो ताणें म्हणलें पळय ही पोरजा बावार्थाच्यो कोन्यो आदारीत आसा मोगान ती खोतखोतीत आसा आनी जेजू क्रिस्ताचेर बोलवांसो धरून थीरपणान चलता हे भाशेन ही खबर बागेन पावलोक तिमोथान हाडली तेन्ना तिमोथान यापूरबायेन तांकां चीट बरयली सांगून की आपूण खरेंच खुशाल जाता आनी देवाक आर्गां दिता कित्याक तुमी तुमच्या बावार्थान तुमी विस्वाशी रावल्यात तुमच्या मोगान प्रिती मोगान तुमी खोतखोतीत जिवी जियेतात तुमी जेजू क्रिस्ताचेर बोवळांसो धरून थीरपणान चलतात हें पळोवन हांव खरेंच देवाक आर्गां दिता असली भावणां बाबडीनो बागेन पावलो आपले चिटीन हे पोरशेक बरोवन तो दिता आनी हेच बाबडीनो आमच्याय क्रिस्ती जिवितान जावंक जाय आमी जेजूचे खरेंच मिशनरी शीस म्हण आमी दाखयतले जेन्ना आमच्या बावार्थाच्यो खोरण्यो एके भाशेन जेजूक गोवायकी दितात आमचो प्रिती मोग जेजूक गोवायकी दिता आमचो बोरवांसो आमचो होप जेजूक गोवायकी दिता तर असली गोवायकी आयज आनी सदांकाल आमी दिवंक आनी भाशेन
जेजूचे उर्बेवंत मिसनार कशें आमी जेजूक आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या जिवितांतल्यान, आमच्या कोन्यांतल्यान आमी परगटूंक आमकां जेजूचें बळ पवित्र आत्म्याचो उजवाड आयचे मिसांत मागून घेवया. सगळीं उबी रावया. एकाच देवाचे सत मानून सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. सत मानतान देवाक, सत पवित्र बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणारा आनी जेजू क्रिस्ता तुझे एकल्याच पिता आमच्या सोंग्या तो पवित्र आत्म्यावरी करपी समोलो आमकां मरे थंय जल्मलो 5 वेळा ताका ताणें कोर सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका नकी पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सूर पदवीदार देवा बापाचे उजव्याक बसला थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्याची मुंजबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे वक्तांचो एकदार पातकांचे बगसणी कुडीचेर जिवन पावन सासण्याची जिवीत आमेन. ह्या वेळार कांय आमची मागणी बापाक आमी उबारुया. आमच्या बाप साहेबान बिस्पांनी या पाद्रेंनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचें मिसांव फुडें व्हरतना आनी आपल्याक दिल्लें मुनियारी कार्य पाळटना आपल्या जिवितांत देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी आपल्या मुनियारपणाचो येस आपली न्हय पूण देवाची शक्ती म्हूण मानून घेवंक देवा लागीं मागुया. Donia deva, aikam sotalo, bukti ponan mataulo. आमच्या भारताच्या सरकारी आनी राजनितीक फुडाऱ्यांनी देवाक आपल्या वावरांत जागो दिवंक आनी भ्रश्टाचार आनी फटिंगपण पयसावून देशाच्या बरेपणाचे सेवक ते जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. Donia deva, aikam sotalo, bukti ponan mataulo. दोरे क्रिस्ती बाबार्थी जावन आसा जेजूचो मिशनार तर सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातेर आमी जेजूचे जिवे आनी काळजीदार गवाय जावंक आनी देवाक आमच्या जिवितांत घराब्यांत आनी समुदायान फावो तो जागो दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. Donia deva, aikam sotalo, bukti ponan mataulo. जायते पाद्री माद्री आनी लौकीक बाबा भयणां जेसूक परगटूंक मिशनार कशीं वावुरतात तर कोश्टी आनी अवघड परिस्थितींनी लेगीत जेजूक सदांच ती विस्वास रावूंक आनी आपणाक फावो जालेल्या भावार्थाच्या देण्यांक नीज गवायकी दिवंक देवा लागीं मागुया. Donia deva, aikam sotalo, bukti ponan mataulo. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें खबरीद दोळ्या मुखार धरून हांवें तशेंच फादर जोसेफ रॉड्रिगीज फादर मारियो सोजा आनी फादर मॅथ्यू रिबेलो आनी मुनियारपणाची यात्रा सुरू केल्या तर सदांच आमी जेजूचें जिवीत आपणावन जेजू सारके आमी गवळी जावंक आमकां सगळ्यांक त्याच जेजूची कृपा मागुया. Donia deva, aikam sotalo, bukti ponan mataulo. सर्गीच्या मोगाल बापा ह्या वेळार की आमची मागणी आमी तुका अबारल्यान दोयेन तूं आयकून घे आनी तुका जाय जाल्यार ती आमकां फावो कर. ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. Typkas papa sur mocie
दिता तुका एकांये तुका चोपा सोर मोशे तुझे से कोरकाशेले मोशे हाथ के मोशे पाएंगे स्वीकार कोरा तम कोशे tu somos por corcorum shukopor sopleandihu tu has papa sor moshe ditau tu kaekanye tu has papa sor moshe tu este corcashele मोच्या बाबा बहिणो मोच्यान तुमचें बलिदान सर्वेस्पो बापाक मानत असलें जाव म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं दयाल बापा तुज्या पुतान सगळ्यांचे सोडवणे खातीर आपणाकूच बली करून भेटयलो ताचे वरवीं तुजी पावसावणी खरी जावन उदेंतितावन अस्तमते पुर्यान राष्ट्रा मदीं तुजें नांव व्हड जावं आनी शेकान शेक तुजे मोहिमेक एकूच बलिदान तुजे मुखार पावूं ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात आमी उबारतात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वदारां सासनांच्या देवा सर्व कड्यान सोरताय जेसू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या वसोक विनाशी स्वयंभाग तुवें तुजे अगणीत पदवेचो आदार दिलोय पूण सोडवण आमा मनशांची आमच्या सारक्या एकल्यानूच करची मनशान ओगलेली इश्टागत तुजी जेसू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं खुद मनशान परतून जोडची येवजण तुज्या मोगाची तातूंत अदीक परचोलता महिमा तुजी देखून त्याच जेजू उदेशी देवताचो सगळो दरबार संतोशान बरोवन तुजे मुखार तुका वाकाणटा वयर सरगार तांचे वाकाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, povit, povit Darbaraso sorves portu Povit, povit, povit Darbaraso sorves portu Sorgani sonsarbolat Tuja svoj bofan un sorgi, tu soy, sorfes por acina vieta, taka soy, un sorgi, tu soy. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इतली पवित्र कर म्हूण आमी मागता सावती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन खोश मारून सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनीक मुळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण दोस आनी काल्स घेतली कोणाव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक मुळे तुमी समेस घेयात आनी हातलीन घेयात
ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणी करोराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सगळ्याच मनशा पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात Babatazzo guce porgochuya. Somia Jesu ami hondo katao, ani ekal shitle pietao, title kauti tumoi boan Yesu, ami tuje moron porgotao. Papa, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सणमुनीची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सगळ्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाब साहेबाक फिलिप नेरी आमच्या बिस्मो साहेबाक आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा शांतपणांचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भयणी बाबांची काकूत कर तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या समजताय तुज्या परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समजतांची दोयाक मागीर मागता आमकां मरे देवाची मागीर सांगायतीन शपती भगवान तुजे भगवान दुरुता सर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्या सुखांत आमकां वांटो दी काय सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Dias Jesu vorvi, Dia Jesu sangata, Dia Jesu dai, Govitatmiacia ekponar, Sorpotri dakapar, Sorbondonanik voi poptuka, Sasnacia sasna. Amen. Jesun शिकवले मागणे सगळी बराबर आमी उच्चारूया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयाकून ह्या जिवितांत चवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुवर्ण जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशनांत वेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकतीन सर पातकांनी स्टोय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना सुम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांत मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमीन सुम्याची शांती सदांकार तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेकाक शांती दी देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी O Jesu देवाचो पूत आमचे पासत कुर्सार मेलो ह्या वेळार जेसू घेवंक तयार जाल्यान सगळीं आमी सुभागी सुम्या तूं म्हजे बदलीचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या श्रवणीच्या संस्कारा वरवीं खरो बाबार संवसारांत वाडवत वचूं. ह्या खातीर आमची दिसा दिसाची मागणी वावर, खोस आनी संतोश मोगान केल्लें समर्पण जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. मातशें बसूया. देवाची कृपेन आनी ग्रोस मातेची रिती प्रमाणे लग्न जावंक फुडें सरल्यांत आयवो फेर्नांदीस, आंकवार पोतिनासियो फेर्नांदीस आनी क्लारिना फेर्नांदीस रावता बाणास्तरी, आनी सिंडिया रोज आरोग्यनादन, आंकवार तू एंथनी बर्नर्ड आरोग्यनादन आनी जोआनिता बेनिजिया आरोग्यनादन रावता सांतार्शेट आल्दोना. ही जावन आसा तिसरी आनी निमाणी चीट. देवाची कृपेन लग्न जावंक फुडें सरल्यांत ब्रुनो इनास फेलिक्स रॉड्रिगीस, आंकवार पूत जॉन उबाल्दो रॉड्रिगीस आनी जोझफीन तिमोथिनिया रॉड्रिगीस रावता बोरवण नाशनला, आनी स्टेफी वालेन्सिया गोम्स, आंकवार दू पायशां गोम्स आनी रोजिता गोम्स रावता कुशें वाडो कुर्जें आल्दोना. ही जावन आसा तिसरी आनी निमाणी चीट. हांच्या लग्ना विशीं कसलीच आडखळ आसा जाल्यार सांगून दिवपाक कायदो आसा. सुमाराची कार्यावळ ह्या सुमारान मेलोल्यांक विसाय बरी. सोमारा दीस इनासियो रोजारियो फेर्नांदीस पोडवाल कुर्जें तिसऱ्या वर्साचें मीस. मंगळारा दीस फातिमा रिबेलो ग्रान कारोना तिसऱ्या वर्साचें मीस. शुक्रारा दीस आरामिता मेंडोन्सा वयलो सांतार्शेट म्हयन्याची मीस. आनी त्याच मिसार एंथनी मार्क फेर्नांदीस कास्तेलवाडो म्हयन्याची मीस. बाबडीनो ह्या फाटल्या दिसांनी आमी करून आयल्या तशें एकामेकाची सेफ्टी मनान धरून सगळे SOP सांबाळून दिसपट्टी आमी एकूच मीस मरुमतांव. ही मांडवळ फुडल्या दिसांनी आमी पाळटल्या. आमी सुमानाच्या दिसांनी सकाळच्या 7 वरार एकूच मीस आनी आयतारा दीस 8 वरांचेर एकूच मीस मरुमतांव. मांडवळ थारायलोले प्रमाणे एक दिसा एक नेमलेलो समुदाय मिसान वांटो घेता. मिसान वांटो घेवंक सोदलेल्या समुदायाच्या वांगड्यांनी आदी फुडेंच इगोर्जेच्या ऑफिसान येवन नांव बरोवचें आनी मास टोकन्स व्हरचें. आयज विश्व धर्म परगोडणेचो आयतार वर्ल्ड मिशन्स डे. आमी सगळीं जेजूची मिशनार पाटलावदारां. जेजूची उर्बेवून मिशनारां कशीं ताची बरी खबर परगटूंक आनी मिशनरी वावराक आमचो मागण्यांचो, त्यागांचो आनी दुडवांचो उदार आदार दिवंक फुडें सरुया. ह्या वर्सा बों जेजूची परब ओयतुंबराचे 25वेर म्हणजे फुडल्या आयतारा दीस आमी समरुमतांव. पेस पिडेचे परिस्थितीक लागून बों जेजूच्या त्रिदुमाच्या मिसान सगल्यांनी पोरशीं वांटो घेवंक जावचें ना. पूण त्रिदुमाची मिसां आमी यूट्यूबाचेर वितरायतल्या. जे समुदाय त्रिदुमाच्या दिसांनी मारकार केल्ले आसात ते समुदाय इगोर्जेन त्या मिसान वांटो घेतले. मिसांची मांडवळ मात नेमलोले जोमे वो एसोसिएशन्स करतले ते परी. ओयतुंबराचे 21वेर फाम आनी पयले नोवेन फाब्रिका आनी कॉफ्रारिया. ओयतुंबराचे 22वेर दुसरे नोवेन सर्वीस आनी मेन्स टीम. ओयतुंबराचे 23वेर तिसरे नोवेन पॅरेशूट आनी ऑल्टर सर्वीस. ओयतुंबराचे 24वेर वेस्पर देव संदेशकारां आनी सेवाधर्मीक सेवक. आनी ओयतुंबराचे 25वेर फेस्ता दिसा गवळीक फिरगोस सभा. त्रिदुमाच्या दस्पेजा पासत तुमची उदार देणगी आमच्या इगोर्जेच्या ऑफिसान हाडून दिवची. आयच्या सेवा धर्माची मांडवळ बरे भाशेन केल्ल्यांक आनी एकेरीत भाशेन आपली उदार काळजान सेवा दिल्ल्या आमच्या वॉलंटियर्सांक आमी काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगल्यांक आमच्या याज्ञीक बाबाच्या नांवान सूख शांतीचो आनी बरी भलायकेचो आयतार आनी सातोडो आमी आवडेतांव आनी मागतां. आशिर्वाद दिवचे आदी ईद भाशेन म्हजे दिनवास पयली स्वाती दुनिया देवाक आयज 10 वर्सां भरतात. देवान म्हाका याज्ञिकेचें मुन्यारपण फावो केल्या. आमी 18 जाण चोजोमो हातले 4 जाण आमी 18वेर ओतुंबराचे 10 वर्साक रायतूरचे सिनारींत माखणी घेतली. फादर जोसेफ रॉड्रिगीस, फादर मॅथ्यू रिबेलो दोगूय रायतूरचे सिनारींत आपलें मुन्यारपण चलयतात. तशेंच फादर मारियो सोजा बिशपाचे पोलासींत आपलें मुन्यारपण चलयता. आनीक हे भाशेन आमकां चोगांयकूय
हे याज्ञिकपणाचें आपूण बरे भाशेन जिवंक देवान आदार दिल्ल्या पासत आमी देवाक दिनवास दिता जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें हो ब्रीद आमी घेतलेलो तशेंच हेर आमचे याज्ञिक भाव ह्या दिसांनी आपले याज्ञिकी संस्कारांचो दीस मनयतले तांचे पासत आमी मागुया आनी तरेन दर एक याज्ञीक देवाच्या मोगाचो जावंक सदांच आमची मागणी बापाक आमी करची ते भाशेन म्हज्या पादविकाराक लुसियानाक आनी तुमकांय सगळ्यांक हांव दिनवासता तुमी आमच्या पासत मागलें देखून आनीक देवाचो आशिर्वाद तुमचेरूय आमी मागता उबी रावया सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमची सवय आसूं सर्वेस्प देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमीन वचून येयात उमेदीन जेजूक प्रगटयली मनशां जावंक तुमकां धाडटा देवाचे वळखकार आयको ह्या उतराच्या उजवाडांत संवसारांत आमी वचूंक जाय जिविताच्या उंड्या पोसनांत संवसारांत आमी वचूंक जाय एकामेकान आनी बाबार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सामान दवरून एकामेकान आनी बाबार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सामान